हांव आर्कायव्ज मंत्री जाल्या नंतर असे अनेक उपक्रम आमी केले जे आतापर्यंत दाखवून उरलेले, कोणाक ताची म्हायती नाशिल्ली. आमी शिकले ते सेकंड वर्ल्ड वॉर, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, ताच्या नंतर चर्चिल, विन्स्टन चर्चिल जावं लेनिन आनी कोण स्टॅलिन, ह्या सगळ्याचे इतिहास आमकां पुस्तकां भितर मेळ्ळे. पूण आमचो खरो इतिहास, गोंयचो इतिहास, आमच्या गोंयचे स्वातंत्र्य मुक्ती संग्रामांतले जे थोर लढवय्ये आसात तांची 10 नांवां सांग म्हणले जर जाय जाल्यार तुमच्या आमच्या मदली कोणाक खबरय ना, कारण इतिहासा भितर ताची नोंद जालीच ना. गोंयान भितर पोर्तुगीजांनी 450 वर्सांचे राज्य केले, जुलमी राजवट केली, अंधाधुंदी माजयली, आमकां आमचो आवाज दाबून उडोवपाक केले. ते जेन्ना आयले तेन्ना आमची संस्कृताय नश्ट करपा खातीर, आमची देवळां उद्ध्वस्त करपा खातीर, आनी देवळां आनी संस्कृताय ही नश्ट जाल्या नंतर संपूर्ण गोंय आपले जे काबिजात आसतले ह्या हेतूंतल्यान ताणें सगळें नश्ट करत गेले. देवळां सगळी गोंयक मेळयली, आमची संस्कृती सगळी बदलली, आमच्या गांवांनी, आमच्या शारांनी असले सगळे देव दैवत घेवन आमचे पूर्वज आसात ते दोंगर माथ्याचेर गेले, कारण ती पुर्तुगीज पावचे ना किंवा ती तांच्यो जिपी तांची वाहनां वचची ना अशें करून पोत्र्यांक तो देव विकून दवरले आनी आमची गोंयची थोर संस्कृताय आमचे दायज आतापर्यंत सांबाळून दवरले. म्हणजे आमच्या ह्या आर्कायव्ज डिपार्टमेंटान भितर, ह्या आर्कायव्ज डिपार्टमेंटा भितर जो पत्रव्यवहार जाल्लो जे छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या काळात जातले, छत्रपती संभाजी महाराजांच्या काळात जातले, ताच्या नंतर पेशवाई भितर जाले आनी गोंय सांबाळपा खातीर ह्या कालांतरांनी शेकडो वर्सां पयलीं जाणी कश्ट घेतले तांचो इतिहास आमकां कळचो अत्यंत गरजेचो आसा. म्हणूनच आयज आमी ताट मानेन गोंयान भितर आमच्या स्वाभिमानाचे आमी देव दैवत सांबाळून आसा. अनेक देवळांचे स्थलांतर जाले, म्हणून भाव भयणानो हे एक जनरेशनान भितर तुमकां कळपाक जाय, म्हणून हो एक ल्हानसो प्रयत्न आसा. म्हणूनच आयज आमी कितलेशेच संशोधन करतात. आमचे संशोधक आसतले, लिटरेचर आसा, खूब ह्यूज लिटरेचर ह्या गोंयच्या मुक्ती संग्रामान भितर जाले. खुबशा फावटी हे सगळे जे थिसीस आसा जे म्हणजे एक्युरेट प्रिसायज अशी हिस्ट्री आसा ताची बुकां छापली वतात आनी बुकां छापली नंतर आमी जेन्ना जे कितें हे दितात एसिस्टन्स दितात त्या फायनान्शियल एसिस्टन्सांतल्यान आमचे कडेन बुकां येतात. आयज लाखांनी बुकां स्वतंत्र जाले नंतर आमचे दायज म्हणून आमकां हाडून दवरली की आर्कायव्ज डिपार्टमेंटा भितर बंद पेटयेन पडून उरली आनी ती खऱ्या अर्थान गांवांत स्कुलांनी आमच्या लायब्ररीन मेळपाक जाय असो प्रयत्न जालो ना. जेन्ना हांवें डिपार्टमेंट घेतले तेन्ना पळयलें खूब मोठे मोठे स्टोर्स आमचे भरून आसात बुकांचे, जे बूक वास्तवीक म्हणजे आमची हिस्ट्री कथन करतात आनी त्या हिस्ट्रीची म्हायती आमच्या एक जनरेशनाक जावपाक जाय म्हणून आमचो प्रयत्न जालो. जेन्ना केली आमचे डायरेक्टर आयले रोहित कदमजी, ताणें सांगलें की हे सगळे बूक आसात ते आमकां परत एक फावटी आमच्या स्कुलांनी पावोवपाक जाय, कारण हे संशोधनांतल्यान निर्मिती जाल्लें हें लिटरेचर आनी एक्युरेट लिटरेचर आमचो खरो इतिहास ह्या बंद खोलींनी बंद उरलो, ते खंयच पावलें ना. म्हणून आयज आमी सगळे स्कुलांचे हेडमास्टर्स किंवा टिचर्स घेतले. ह्या भुरग्यां खातीर एक नवीन पल्लवी एक चेतना जागपाक जाय. आमच्या स्वातंत्र्या विशीं, आमच्या मुक्ती विशीं खरी म्हायती येवपाक जाय. गोंय आमचे भारत स्वतंत्र जालो 15 ऑगस्ट 1947 आनी ताच्या नंतर 19 डिसेंबर 1961 गोंय मुक्त जालें. भारत तावडी नाशिल्लो ब्रिटिशांच्या, गोंय ताब्यांत आशिल्ले पोर्तुगीजांच्या. भारताचेर ब्रिटिशांनी 150 वर्सां राज्य केले, पूण आमचे गोंयचेर 450 वर्सां पोर्तुगीजांनी जुलमी राजवट आमचेर प्रस्थापीत केली आनी तरी आसतना इतिहास आमकां मेळना. आमच्या आर्कायव्ज डिपार्टमेंटान भितर आयज ही सगळी बुकां आसा ती पडून उडयली. ही आयज आमी प्रयत्न करतात की प्रत्येकाच्या ह्या लायब्ररीन भितर ती वचची, आमच्या भुरग्यांनी ती उस्तिवची आनी तातूंतल्यान खरें दायज आमचें कितें आसा, गोंयकारपण कितें आसा हें त्या पुस्तकांतल्यान आमी शिकोवचें आनी आपल्या नेक्स्ट जनरेशना कडेन पासार करचें. आनी आयज सादारण 18 कितले ट्रान्सलेटर आमचे ऑफिसांनी काम करतात. जेन्ना तुमकां जर एखादे वेळ खंयचेय तुमचो डॉक्युमेंट आसा तो तुमी अपलोड केलो जर जाय जाल्यार 8 दिसां भितर तुमकां करेक्ट ट्रान्सलेटेड डॉक्युमेंट तुमच्या हातान मेळटलो आनी तो ऑथेंटिकेट करतात आमचे डिपार्टमेंट की हें एक्युरेट ट्रान्सलेशन आसा. तुमच्या खंयच्याय कोर्टान गेले जर जाय तें चलपा सारकें. पयलीं कितें जातालें, कोणी आपल्या मना प्रमाणे कसलेंय ट्रान्सलेशन करताले आनी तें एक्युरेट ट्रान्सलेशन म्हणून कोर्टान तें करताले आनी कोर्टाच्या जजाकय पोर्तुगीज भाशेची जाण नासली कारणान एखादे वेळ अशे अनेक केसीसय वेगळे गेले आसतल्यो. आयज खऱ्या
सुरवात जाल्ली आसा. आमचे जे पळय गोंयांत भितर पोर्तुगीज डॉक्युमेंटाच्या आधाराचेर चोरून पेपर व्हरून ते मिसइंटरप्रेट करून अनेक लोकांनी आयज जमनी विकल्यो. हे जावपाक जायना. आयज ताजेर स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीम हांव मंत्री आयले नंतर हे उजवाडाक आयले. कितलीशींच वर्सां हे चलताले पूण आमी एक कडक निर्बंध घाले आनी तातूंतल्यान आयज अनेक प्रकरणां जी दुसऱ्याच्यो प्रॉपर्टीक तिसऱ्याक विकपाच्यो आपूण कोण ना जे मॅनिप्युलेशन आमच्या डॉक्युमेंटान जाताले ते सेव्ह करपाक जाय म्हणून आमी इनिशिएटीव्ह घेतली आसा. सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.